Test. मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक तयार जाताना सगलीं आमी उबी रावून याज्ञिकाक येवकार दिवन सुरवात एक गायन करुया. गायनाचो आंक A23 पेज 11. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमचे संबंदीक जिवीत देवात हांवन येता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो कुटुंबाच्या संबंदीक जिविताक आरसो दाखयता. ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमचे संबंदीक जिवीत देवाच्या हातान घालुया. तुटल्यात जाल्यार संबंद आयच्या दिसा बागयोंत आंतोनीचे मजतीन आमच्या फामिलीच्या जिविताक पेकोय म्हूण खतखत्यान मागुया. आमी सोक्त मनशां, आमचें कुटुंबीक जिवीत मोडलां, जायत आमच्या उतरा वरवीं, जायत आमच्या जिविताच्या कोरण्या वरवीं. ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेता आसतना देवाची कृपा आमकां मागुया. असोक्तायेची ह्या वेळार दूख धरुया. देवाचे बोगसणे आमकां मागुया. बरोबर म्हणुया, हांव पाखी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यानू म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडात उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बागीवोन सदांच आंकवार मारयेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यानू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia,
प्रार्थुया. तुका जाय त्या वेळार बागयोंत आतुनीचे मजतीन देवा लागीं माग. किरीत भशेन ह्या मिसाचे इंतेसांव डेरियूस फर्नांदीस हाच्या इंतेसांवा खातीर मागुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, तुवें पादुवाच्या बागयोंत आंतोनीक खोऱ्या बावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक आसलोल्याचो धीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी लग्नाची परब सोंपतूच तोबितान आपल्या पुता तोबियासाक आपोवन म्हणलें, म्हज्या पुता, तुज्या सांगाता वचून आयला ताका तुवें कितें फारीक करूंक थारायलां? थारायलोल्यावून ताका ओदीक दी. म्हणटच तोबियासान आपल्या सांगात्याक आपोवन सांगलें, तुवें म्हाका केलें तितल्यायची मोजोरी कशी तुवें पोत्तून हाडलां ताचें अर्द तुका दवर आनी शांतीन वच. तेन्ना राफायेलान तांकां दोगांयकूय कुशीन व्हरून म्हणलें, देवाची वाखाणणी करात आनी तुमचे पासत ताणें केलां तितल्याय खातीर सगळ्या रोसना उजीर ताची तूस करात. ताचें नांव वाखाणात आनी वयर काडात. सगळ्या मनशां मुखार फावो ती बरी देवाचीं कोतुत्वां परगट करात आनी ताका आर्गां दिवंक केन्नाच विसरूं नाकात. राजाचो गूट सांबाळल्यार बरो, तरी देवाची कोतुत्वां परगटूंक एक व्हडतो कायदो. फावो ती पोरी ताका आर्गां दियात. बरें तें करात आनी तुमचेर कांय वायट येवचें ना. आडगां करून गिरेस्काय एकठांय कोच्चे सुवातेर उपास करून मागणें केल्यार आनी प्रामाणीकपणान जीव भीक घातल्यार ओदीक बरें. भांगर पुजावचे सुवातेर भीक घातल्यार ओदीक व्हडतें. भीक मन्नांतली वाटायता आनी सगळ्या पातकांतली नितोल कोत्ता. भीक घालतात तांकां भरपूर जिवीत मेळटलें. पातक कोत्तात आनी वायट मार्गार चलतात तीं आपणाकूच नुकसाण कोत्तात. कांयच लिपोय नासतना हांव तुमकां सगळें सोत तें सांगतां. राजाचो गूट सांबाळल्यार बरें, तरी देवाचीं कोतुत्वां परगटूंक एक व्हडतो कायदो. हें तुमकां हांवें एक पावट सांगलां. तूं आनी सारा मागणी कोत्ताल्यात ती हांवें मोयमेवंत सर्वेस्परा मुखार पावयली आनी वाचली म्हूण जाणो जायात. तूं मेलेल्यांक निकिपितालोय ती खबर हांवें पावयली. जेन्ना जेवणा वेलो उठून मेल्ल्यांक पुरूंक वचूंक तूं फाटीं सरूंक नाय तेन्ना तुज्या भावार्थाची परिक्षा करूंक देवान म्हाका धाडलो आनी तशेंच तुका आनी तुजे सुनेक बरी करूंक म्हाका पाठयलो. हांव राफायेल सर्वेस्पराच्या वैभवा मुखार सरूंक तयार आसात आनी भक्तीची मागणी
देवा मुखार पावयतात त्या दुतां मोदलो एकलो. आनी आतां प्रितुमे सर्वेस्पराची वाखाणणी करात आनी देवाक आर्गां दियात. म्हाका धाडलोलो ताचे शिव्याचो म्हजो वेळ पावलो. देवाचें उतोरें. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. सगळीं म्हणुया. आमचो देव जियेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. सर्वेस्पोर एकदां खास लायता आनी एकदां बक्षिता. तो मनशांक खोल नोगरान घालता आनी तांचो सामको बोस जावपाकली तांकां निवाडटा. कोणूच ताच्या हातांतलो वांटोवना. जबाब. आमचो देव जीव घेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. तूं जर सगळ्या काळजान आनी सगळ्या मोलनान ताचेशी पोत्तून येशी आनी प्रामाणीकपणान ताचे मुखार चलशी, तोवूय तुजेशी पोत्तून येतलो आनी तुका आपले मुखामोळ आनीक लिपोवचो ना. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. पळय कितल्या बोळेपणान तो तुका वागयता. व्हडल्या ताळ्यान ताचे उपकार आठोय. न्हीद कोत्तोल्या सर्वेस्पराचें नांव वयर काड. युगा काळाच्या राजाची वाखाणणी कर. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. हांव जाल्यार म्हज्या परदेसान ताची वाखाणणी करून गायतां. पातक केल्ल्या राष्ट्राक ताची पदवी आनी व्हडतेपण परगट कोत्ता. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. पातक्यांनू ताचेशी पोत्तून येयात. तुमची चाल ताचे मुखार प्रामाणीकपणाची जावं दी. घडये तो तुमकां आपलें बोळेपण दाखयतलो आनी तुमची दया कोत्तलो. जबाब. आमचो देव जियेता सासना सासनांक ताचें नांव व्हड जावं. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूं उबी रावया. खोशे मोनान जिंकोण गोरीब ती खरेंच बागी. सर्गींचें राज खरेंच तांचें. Survispor तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलीन आपल्या घरांत ताका सनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली.
ती सोमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांया लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटावळींनी बारी आडपीत जाताली. ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हळें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडला म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. येवन आत बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाळून सोमयान म्हळें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शोभ तो महान हे. मोगाच्या भयणी भावांनो, एक किडो पुरो आख्या झाडाची पानां खावन उडोवंक, एकूच किडो पुरो फुलां पिसडून उडोवंक, फळां कुसोवंक, पुरो न्हू. एक किडो पुरो सगळें डिस्ट्रॉय करूंक, नपयत करूंक. एक उज्याची कीट पुरो आख्खो दोंगर लासून उडोवंक, गोर काबार करूंक, तुजें जिवीत लेगून काबार करूंक एक उज्याची कीट पुरो. तेच भाशेन तुज्या जिवितान, आमच्या जिवितान एक वायट खोड पुरो, एक वायट संवय पुरो. आमचें जिवीत आनी आमच्या कुटुंबाचें जिवीत पिसडून उडोवंक, आमचें जिवीत आनी आमच्या कुटुंबाचें जिवीत, संबंदीक जिवीत बोश्टावंक आनी नपयत करूंक. एक वायट खोड, एक वायट वस्त, एक वायट संवय पुरो. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या पवित्र मिसाचो विशय कुटुंबांत संबंद, घरांत रावतल्या सोवें सांबाळुया. आनी आयचो आख्खो सेवादोर्म आमकां आमचें कुटुंबीक जिवीत आनी संबंद सांबाळूंक आपयता. एका देव संदेशकाराची खबर सांगता. ती आपल्या जिविताची घूट सांगता आसतना म्हणटाले, फादर, हांवें भुरग्यापणार तावन म्हणजे तरणाट्या जिवितार तावन दोतोन शिकयल्या. लग्न जाल्या उपरांत हांवें सासूमायक आनी म्हज्या घोवाक एकूच वस्त सांगली, हांव दोतोन शिकोवंक वेतोली आनी म्हाका दोतोन शिकोवपाची खूब आवड आसा. सासूमायन मानून घेतलें, घोवूय कुशाल. जें कितें हांव आंकवारपणांतान कोत्ताली, लग्नीक जिवितान म्हाका करूंक जाय. म्हाका जेजूची ओळख भुरग्यांक दिवंक वचूंक जाय, हांवें सांगलें. आनी ती म्हणटा, सासूमायच्या ह्या उतराक सासूमायन म्हज्या घोवाक म्हळें, सुमानभर वावराक वेता, आयतारचें इगोजेक वेतलें, घरांत काम केन्ना कोत्तलें. हरशीं म्हजी सासूमाय बरी, इगोर्जेच्या वावराक बरे भाशेन वेता, कोणेंय आपयल्यार आदार कोत्ता, बऱ्या उतरान घेता आनी म्हाकाय बरी कोत्ता. पूण तरी आसतना ही खोड तिच्या जिवितान आसलोली. आख्खे सुमानभर वावराक वेतलें आनी आयतारचें इगोजेन रावतलें, घराचो वावर केन्ना कोत्तलें. आयकोन मातशें म्हाका राग आयलो. पूण ते म्हणटाले, हांव एक दोय संदेशकार कशी म्हजी जीब सांबाळली. सासूमायचे कर्तुत्वाक लागून हांवें कुटुंबाक उजो पेटोवंक जातालो, झगडी करूंक जाताली आनी हें म्हज्या हातान आसलोलें. पूण त्योच तरी म्हणटाली, हांवें तशें करूंक ना. जाणा फादर, हांव कितें कोत्तां, दर आयताराक सकाळीं 5:30 उठ्ठा, घराचो सगलो वावर कोत्ता, सांत मारप, जमीन पुसप, रोप धुवप, गार्डनाक उदक घालता, सासूमायच्यो कोंबयो आसात तांकांय सोडटा, तांदूळ घालता, सुण्याक भायर वता, रावंडाक वता,
सगलो वावर कोत्ता ब्रेकफास्ट कोत्ता 7:30 जाल्या उपरांत हांव इगोजेक वेता. राग तर काळजान घेवन आसलोली झगडी केल्ली जाल्यार हांव म्हजो कुटूंब मोडून उडयतली आसली. कुटुंबाचें संबंदीक जिवीत हांव पिड्ड्यार कोत्तली आसली. पूण हांवें उरफाटें केलें. हांवें जें कितें म्हजे सासूमायन म्हणलोलें तें पॉजिटिवली घेतलें आनी हांव वावरूय कोत्ता आनी आमचो कुटूंब मोगान जियेता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमच्या जिवितान असल्यो घडण्यो प्रसंग आसतले जुंयसर हे वस्तुरे भाशेन वी वर्कड पॉजिटिवली, बरें करूंक वावुरल्या. एक वायट उतर दिवंक जातालें, एक वायट करणी करूंक जाताली, पूण आमचो कुटुंबीक जिवीत सांबाळचे खातीर, संबंद तिरावचे खातीर आमी बरें केलां, आमचो कुटूंब सांबाळ्ळा. पूण घडये आमच्या जिवितान असल्यो घडण्यो आसतल्यो, आमचें एक वायट उतर, आमची एक वायट करणी आमचो आख्खो कुटूंब मोडून उडयला. कितल्या जाणांनी आमी आमच्याच हातान आमचो कुटूंब, आमचें कुटुंबीक जिवीत, आमचे संबंद मोडून उडोवंक ना जायत. आमच्या कुटुंबांनी भितर सरुया. आज क्रिस्ती कुटुंबान खेरीत भशेन आमी पावल मारलें जाल्यार झगडी झुजां. एक उतर कोणाचें आयकूंक सोदिनात. एक उतर कोणें उलयलें जाल्यार राग येता आमकां. म्हाका ताणें अशें कित्याक म्हणूंक जाय आसलें, ती कोण म्हणूंक म्हाका, तो कोण म्हणूंक म्हाका. झगडी कोत्तात, विवाद कोत्तात, बरो कुटूंब आमचो आमी मोडून उडयतात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, असली आमची वायट खोडीक लागून, वायट संवयेक लागून आमचे कितले कुटूंब आज मोडपाची दोशेर आसात आनी मोडलेले आसात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, कुटुंबीक संबंद आमी सांबाळटले जाल्यार, तीर कोत्तले जाल्यार हे संबंदाची 3 मुळां गरजेचीं. संबंद आमचो कुटुंबान तिरायतले जाल्यार संवाद करूंक जाय. संवाद म्हणजे डायलॉग उलोवंक शिकूंक जाय, संधान करूंक जाय, रेकन्सायल करूंक जाय. तुटल्यात संबंद आमी बांदूंक जाय. आनी तिसरी वस्त गरजेची, तिसरें मूळ सम्मान करप, म्हणजे एकामेकाक आमी मान दिवंक जाय. संबंद बांदतले जाल्यार आमी 3 उतरां, 3 मुळां एस ह्या उतरांतल्यान हांवें मांडून हाडल्यान: संवाद, संधान आनी सम्मान. मोगाच्या भयणी बाबांनो, संवाद करूंक जाय, डायलॉग उलोवंक जाय. एक तरणाटो उलयतना सांगतालो, फादर, आय डोंट टॉक टू माय पेरंट्स. हांव म्हज्या आवय बापाय लागीं उलयना, ओडीज ऑर्सनली. कित्याक उलयनाय? पत्तून पत्तून सांगतात, हें कर, तें कर, तें कर, हें कर. राग येता म्हाका. म्हाका तुजो वावर घराचो कोण कोत्ता? तीच कोत्तात. तुका ब्रेकफास्ट कोण कोत्ता? तीच कोत्तात. तुगे रोप कोण रोयतात? तीच कोत्तात. तुका कामाक वेता आसतना दोबो कोण दिता? तीच कोत्तात. सगळे मामी डॅडी कोत्ता आनी तूं तांचे लागीं उलयनाय? रडूंक लागलो. ती तुका पत्तून पत्तून सांगतात न्हय, फाल्यां समजिया ती मेलीन, तुका कोण सांगतलो? तुका कोण पळयतलो? रडूंक लागलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आज आमी संवाद करूंक, उलोवंक सोदिनात. उलोवपाचें आमी कितलें बंद केलां. आमी तर एकामेका लागीं उलयनात, एकामेकाक तर आमी सांगूंक सोदिनात, जाल्यार समजीकाय कशी आसतली? संवाद म्हणजे हांव उलयतां, तुमी आयकतात, तुमी उलयतात, हांव आयकतां. हें आमच्या कुटुंबीक जिवितान घडोवंक जाय. वयर सकयल सगल्याच्या कुटुंबीक जिवितान आसा. जेन्ना आमी उलयता, एकामेकाक सांगता, तेन्ना समजीकाय वाडटा. समजीकाय वाडली जाल्यार आमच्या कुटुंबान जे कफुसांव आसा तें बंद जातलें. आनी कफुसांव ना जाल्यार शांती कुटुंबान येतली. शांती कुटुंबान आयली जाल्यार आमचे संबंद आमी बांदूंक पावतले. देखून एकामेका लागीं उलोवंक, संवाद करूंक शिकुया. दुसरी वस्त गरजेची, संधान करप. संधान करप म्हणजे एकामेकाक बगसप. आनी एक कुटुंबीक जिवितान गरजेचें आमचे संबंद आमी तिरायतले जाल्यार. तुमी जायते पावटी म्हणटा आसतली, म्हाका जायते पावटी म्हणटा, फादर बोगसूंक म्हाका सांगना काय, तेका बोगसूंक म्हाका सांगना काय, आनी कितेंय सांग, पूण तिका हांव बोगसूची ना. तुमचे मदली कितें जाणां म्हणटात,
आनी कितेंय सांग आनी कितेंय करपी हांव, पूण तिका हांव बोगसूची ना, त्या मनशाक हांव बोगसूचो ना, कित्याक ताणें म्हाका खूब दुखयला. त्या काळजाचे गावे म्हज्या काळजान आसात, तुका खबर ना फादर, जायतीं जाणां उद्गारता. बोगशिना जाशी जाल्यार तूं तुकाच दुखयताय, दुसऱ्या मनशाक न्हय. लोकणाची कुय कळूम लोकणाकूच काबार करता. None can destroy iron but its own rust. लोकणाची कोलम लोकणाकूच काबार करता. तूं तर बोगशिनाय, तूं तुजें जिवीत काबार करून उडयताय. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितान हें घडटा, बोगसूंक सोदिनात. केदोय व्हडलो जिविताचो गावो जावं, जेजूचेर नदर मारुया. कुर्साच्या पलंगा लावन ताणें कितें म्हळें, बापा तांकां बोगोस, फॉरगिव देम. शिराप सोडूंक जातालें, स्वर्गार्थान उजो धाडून मारूंक जातालें, पूण जेजू म्हणटा बापा तांकां बोगोस. संबंद बांदचे खातीर, मनशा कुळाचो संबंद जियोवचे खातीर जेजू म्हणटा बोगोस. आनी मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी क्रिस्तांवां कशीं आमचें कुटुंबीक जिवीत तिरायतल्या जाल्यार हें दुसरें मोळ गरजेचें. संबंद तिरायतल्या जाल्यार संधान करप गरजेचें. आनी तिसरें मूळ आमी करूंक जाय सम्मान. सम्मान म्हणजे एकामेकाक आमी मान दिवंक जाय. कुजनांतलें बाणशिरें काडून कोण बांयचेर दिवंक वता, कोंकणी भाशेंत म्हणणें आसा, कोण व्हरोना घरान दिवंक जाय. तेच भाशेन जें कितें आमच्या कुटुंबान घडटा तें आमी कुटुंबान सॉल्व करूंक जाय. घोव बायलेन वचून जें कितें घरान घडटा तें वचून भायर सांगूंक जायना. भुरग्याच्यो खबरो, घरांतल्यो खबरो वचून भायर सांगल्यो जाल्यार आमचो कुटुंब मोडटलो. कित्याक जेन्ना तूं खबरो कोत्ताय, घरांतल्यो वस्तू व्हरोन भायर घालताय, तेन्ना दुसऱ्या मनशाक तूं लोजयेन घालताय. दुसऱ्या मनशाक तूं आसताय, तुज्या कुटुंबांतल्या मनशाक तूं आसताय. आनी असली लॉज सोसूंक जायना कुटुंबान. देखून आमचें कुटुंब मोडटा. कित्याक हांव म्हज्या बाबाक, म्हजे भयणीक, म्हज्या घरकाराक, म्हजे घरकान्नीक, म्हज्या सासूमायक, म्हज्या सासूपायक, म्हज्या जाणट्या कुटुंबान आसतल्यांक हांव मान दिना, सम्मान दिना. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमचो कुटुंबाचे संबंद आमी घडटले जाल्यार उलोवंक जाय, संवाद करूंक जाय, संधान करूंक जाय. आनी संधान केल्या उपरांत एकामेकाक आमी मान दिवंक पावतले. आयचे देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या दिसांनी तोबिताच्या पुस्तका वेल्यान आयकलां, तोबिताच्या जिवितान जायतें दूख आयलें, कुड्डो जालो, लोक शिणूंक लागलो. असले परिस्थितीन लेगून देवाचेर पाती येता. देवाचेर पातयेवन आपल्या भुरग्यांक लेगून देवाची ओळख दिवन बरेपण करूंक, संबंद घडून हाडूंक उत्तेजन दिता. आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां. जेजू, लाजार, मारिया आनी मार्ताच्या कुटुंबाचे संबंद तिरायता. मार्ता जेजूक येवकार दिता, आपल्या कुटुंबान जेजू भितर सर म्हणटा. एके भाशेन जेजूक सम्मान दिता. मारिया जेजूच्या पांया सोशी बसून रावता, जेजू लागीं उलयता, संवाद करता. आनी जेन्ना मार्ता म्हणटा, जेजू तिका आपय, वावराक आदार करूंक म्हाका सांग, जेजू संधान करता. ही परिस्थितीन आनी म्हणटा, मारयेन बरो तो वांटो वेंचून काडलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, बागयोंत आतोनीची आमी त्रेजना करता, भक्ती करता. बागयोंत आतोनीचे खंयचे वीज मिदगे संधान करचे खातीर, संबंद बांदचे खातीर, एकामेका लागीं उलोवचे खातीर ल्हानविकायेन ताणें आपली ओचोरयां विजमितां केलीं. आमी तर ताची भक्ती करता जाल्यार व्हडलीं व्हडलीं अजापां विजमितां करूंक न्हय, पूण सादेपणी आमचे कुटुंबाचें जिवीत घडून हाडूंक हें विजमीत आमी ताचे मजतीन मागूंक जाय. मोगाच्या भयणी भावांनो, बागयोंत आतुनीचे मजतीन आमचे कुटुंबीक जिवीत आमी जियेत आसतना, आमचे संबंदीक जिवीत आमी जियेत आसतना कितें आमच्या जिवितान आयच्या दिसा गांठीक मारून घेवन वचुया. पयले सुवातेर संवाद करुया, डायलॉग करुया. आमी डायलॉग करता फोनाचेर 1 वर 2 वर लेगून कोणा लागीं उलोवंक सोंपें. मेसेजी घालून गुड मॉर्निंग, गुड नायट, हाव आर यू, जेयलें हायलें, सोंपें. आनी म्हणटा आमी सगलीं करतात, सगलीं करतात. घरांत मामी आसा, डॅडी आसा, जाणटी आसात, भाव भयण आसात, गुड मॉर्निंगूय ना आनी गुड नायटूय ना.
कशी आसाय कितें कोत्ताय कांय खबर ना. आख्ख्या संवसारा लागीं उलयता पूण घरांत हांव ताका आमी कोण शाक उडयता. मोगाच्या भोनी भावानू उलोवंक शिकुया, एकामेकाक जाप करूंक शिकुया. जेन्ना आमी उलयतले एकामेकाक जाप कोत्तले भासाभास कोत्तले आमचें कुटुंबीक जिवीत आमी घडोवन हाडटले. देखून पयली वस्त आमच्या फामिलीचें जिवीत कुटुंबाचें संबंद आमी घट कोत्तले जाल्यार उलोवया. दुसरी वस्त संधान करुया. आमचे तुटलेले संबंद आसात, एकामेका लागीं कडेन उलयना, एकामेकाक जाप करिना, एकामेकाक भायर आयलोलीं आसात आमच्या कुटुंबानूच. मोगाच्या भयणी बाबानू आयच्या दिसा वचून कोणाची मिस्टेक जाल्या कोणें पयलें सॉरी म्हणोंक जाय पळोवचें न्हय. एकामेकाक वचुया, बोगसोणें दिवया, वेंग मारुया. आमचे तुटलेले संबंद फामिली परतून नव्यान बांदुया. आनी तिसरी वस्त सम्मान करुया. मान दिवप, एकामेकाक पळोवप, एकामेकाचें आयकप गरजेचें. एकामेकाच्या संबंदान आमी जियेतले जाल्यार सम्मान आमी एकामेकाचो कोत्तले जाल्यार आयकुया, बोगसुया आनी आमचे मदें हे संबंद घडून येतले. तोच जेजू ह्या वेळार हे विधीचेर येतलो. जेजूच्या आख्ख्या जिवितान जेजूचें मिसांव जालें संबंद बांदूंक एकामेकाताय. ताणें बोगशिले देवा ताय संबंद बांदूंक. ताणें पेकयलीं, ताणें जायत्या कुड्ड्यांक तोट्यांक बरी केलीं संबंद बांदचे खातीर आनी सगल्याचो संबंद देवाच्या कुटुंबान घडचे खातीर. तो जेजू ह्या वेळार विधीचेर येतलो. उंड्या रुपान आमकां पोसतलो. आमचें जिवीत, आमचोय कुटुंबाचे संबंद घट करतलो. त्या जेजू लागीं मागुया आयच्या दिसा आनी किरीत भशेन ह्या त्रेजना वरवीं आमचें जिवीत, आमचो कुटुंबीक संबंद घट कर म्हूण खतखत्यान मागुया. उबी रावया. आमचे कुटुंबीक संबंद तिरावंक देवाचे कृपेची आमकां गरज. आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी कुटुंबांचो हुस्को दवरून तांच्या बरेपणा खातीर वावुरतना तांकां गोराब्याचो एकवट सांबाळूंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबांनी एकामेका सोबे मोगाचे बांदपास वाडल्यार पुरो म्हूण आनी हे बांदपास बऱ्या कोरण्या उद्देशी तांणी दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. त्रेजनाचे इंतेसाव बेटोयला डेरियस फर्नांडीस बागेवून आंतोनीचे मोजोतीन देवान ताच्या कुटुंबाचेर शुभम आशिर्वाद घालूं म्हूण आनी बरे भलायकेन तांकां सांबाळूं म्हूण बापा लागीं मागुया.
सुर्गीच्या बापा, आमच्या काळजा मनांत जायती आमची मागणी आसात, जायती आमची चिंतना, थोडे आवडे थोड्यो गरजो आमी मागूंक लागून नकळो. तुजे मजतीन मागलेल्यो वस्तू आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसूया. दाना तयारीच्या वेळार आमी गायन करूया. C6 पेज 30. मोशा बाबा भयणानू, मोशेन तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, भक्तीन तुजी सेवा करूंक बागयोंत आतोनीच्या उगडासाक जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान तुका भेटोवंक आमी आयल्या. ह्या बलिदाना वरवीं संवसारी वस्तू वेले आमचे काळीज काडूंक आनी तुजेरूच तें दवरूंक आमकां करपा दी. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भोगता सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरा. उबी रावया. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी ताचें पियेता. तितले फावटी तूं वैभवानीचो आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमच्या बाबा भयणाची, आमच्या भुरग्यांची, तरणाट्यांची, पिडेंत आसलेल्यांची, भुरग्याचें देणें मागतल्यांची, परदेसान वावुरतले आमच्या बाबा भयणाची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवोन जुजे, बागीवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचे कुटुंबीक संबंद थीर जातले जाल्यार संवाद करूंक जाय, संधान करूंक जाय आनी एकामेकाचो आमी सम्मान करूंक जाय. हें जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटा आसतना ही कृपा आनी हें बरेपण आमचो कुटुंबीक जिवीत थिरावंक मागून हें बरोबर मागणें म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव तर आमकां ताचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच आसपाच्या आसा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं कुशालकायेन आसत्या मुखा मोळान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे देवाचे शेरे शेरे संसाराचे संसाराचे पाप पाप काडलेले काडलेले आमची आमची काकूत काकूत कोर कोर. देवाचे देवाचे शेरे शेरे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर देवाचे शेरे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी ओ जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती या जेजूक शेवतां ती सगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कम्युनियनच्या वेळार आमी गायन करूया D43 पेज 71.
प्रार्थुया. मोगाळ आणि विस्वाशी बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणाच्या बळान बागयोंत आतुनीची देख घेवन तुज्या मोगान सोदां तीर रावूंक आमकां फावो कर. आनी तुवेंच आमचे जिणेंत सुरू केलाय त्या आमच्या पवित्रतायेचें काम सुमी येतलो त्या दिसा पर्यंत तूंच संपूर्णायेक पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात कुटुंबीक संबंदीक जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मातशें बसूया. कालच्या दिसा तुमचें धोर्मदान जालां. 1,06,270 रुपया ह्या तुमच्या उदारपणाचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो. कोणाकूय जर मिसा दिवंक जाय, इगोर्जेक डोनेशन दिवंक जाय जाल्यार आमचें ऑफिस उक्तें आसा, थंयसर वचून तुमी दिवचें. मिसा उपरांत सुविनियर रूम उक्तो आसतलो, थंयसर धार्मीक वस्तू विक्रेक मेळटा त्यो तुमी घेवच्यो. सदांचे भाशेन आमचें पार्किंगाचें अरेंजमेंट 2 व्हिलर हांगासर आमच्या कंपाउंडान आनी 4 व्हिलर आमचे पार्किंग लॉट हांगासर. जी कोण पिडेवून दुयेंत येतात तांकां तुमी हांगासर शिमितेरीन वाटेन आसलेल्या कॉरिडोराशी देंवयची आनी थंयसर रॅम्प आसा तांकां चडूंक सोंपें जातलें. आमचे फिरगोजेचे ओस्तोऱ्याचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात ती आपणे रांदलेलो नस्तो आनी खावपाच्यो वस्तू घेवन आसतल्यो आमच्या बँड स्टँडान. तांकां ह्यो वस्तू घेवन तुमी आदार दिवचो. तुमची कुमसारां आयकूंक म्हणयारी आसा. मीस सोलता आसतना आनी मिसा भायर लेगून ते कुमसोदोरींत आसतले. कुमसोदोर आमची ते कॉरिडोरांत आसा. तुमी कुमसार जावंक ही संदी घेवची. सालिगांवचे सेमिनारीच्या रेतोरान सेमिनारी पासत डोनेशन कुपन्स धाडल्यान आमचे वॉलंटियर्स इगोर्जे भायर बसून आसा. तुमचे कडेन मागता तुमची फूल नापाकडी दिवन सालिगांव सेमिनारीक तुमचो उदारपणान आदार दिवचो. तुमच्यो सोत्र्यो आनी रेनकोट्स भायल्यान स्पेशल स्टँड्स केल्यांत तांचेर तुमी लांबोवच्यो उपकार मागता. पावस सुरू जाला आनी ह्या पासत ज्यो तुमी सोत्र्यो जावं रेनकोट घेवन येतात ते तुमी स्टँडार थंयसर दवरच्यो. ओल्यो सोत्र्यो आनी ओले रेनकोट तुमी इगोर्जेन घेवन येवचे न्हय. आनी ताचेर सांगाता तुमच्यो सोत्र्यो तुमीच घेवन घरा वचात. म्हजी सोत्री हांगा धरून दुसऱ्याची बरी सोत्री हांव घरा घेवन वेता तेंवूय सारकें जायना. तर तुमच्यो सोत्र्यो तुमी घेवन वेचे. फाल्यां मिसांचो वेळ बदलता तो तुमी नोंद करचो. पयले मीस सकाळीं 5:30 वाजता, दुसरे मीस 7 वाजता, तिसरे जें इंग्लीश भाशेन जातलें, तिसरे मीस 8:30 वाजता तें कोंकणी भाशेन. ह्या मिसा उपरांत सांतीस साक्रामेंताची पुरसांव आसतलें. उपरांत 10 वाजता आनी सांजेचें 4:30 वाजता. ह्या मिसांचो वेळ तुमी मनान दवरचो. देव बरें करूं. सगळीं उबी रावया. बागयोंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणी. बागयोंत आंतून तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलेली विस्मिताय आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजे फुडें येतां आनी तुजी दोळ्यार नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागतां. नोमान तुका बागयोंत आंतून निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा. नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दोर्मदुता. खूर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ. बोर म्हजें मौन जाणवाय. पेटूय म्हजें काळीज प्रिती मोगान. आनी सोर भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी देवाचें उतर पोरगोटूंक म्हाका शिकय. हे देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे हुजीर ओळखून घेतां आनी म्हजें कोती बरीत काळीज तुका उक्तें करतां. आनी तुजे विंगेन थायलो तोच बाळोक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भोगसण येतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगितां आनी बोरवाशान रावतां. बागयोंत आंतून
दुखेस्तांच्या बुजवणदारा तुजी दोळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे म्हज्या हुस्क्या आनी कोंती म्हज्यो भिरांती आनी आखांत पडे तुजे बेगीन आसल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उपटको आनी मेळोवन घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलोय म्हाका निवार ह्या वेळार तुका जाय तें माग उत्सुऱ्यांच्या बागयुंतांतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनय पूण हांगा सदांच पावंक तूं राजी आसाय तर तुजे पदवीदार मजूती हे खालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळोवन घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाळाय तोंडाय आनी शांतीताय ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय गोठाय आनी जाणवाय आमच्या दुर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ तुजे विनोंतीन जीव सारकेले बरे गवडी ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातले हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलूं तांचे खातीर तूं थांबून आसतना विनोती कोर आमेन Bagion danton amce basot vinoti cor. Christian basayat te amka fahosocha. Prartuyam surginच्या बापा बागियोन दांतोनी सुर्गीचे जाणवायन तुवें बोरलोय ताचे विनोदीन तीच शिकवण विस्वाशीपणान सांबाळून आनी आमचे चालीन तिका साक्षी दिवन आमकां फावो कोर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्यान जबदा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेदान राजवट चलयता सासनाच्या सासना देवाचो आदार सदां काल आमचे हिताय
आमी शेवटाक गायन करुया U25 पेज 243 आमी पयलो आनी तिसरो श्लोक गायतले.